हां मॅडम किती झाले आज तुम्ही DGP कडे गेले तुम्ही? आमी DGP गेल्ले म्हटल्यार आज शेनवार न्हू तेका लागून DG भायर सरले आनी आमकां ते मेळूंक ना. ओके कांय गजाल ना, पण आमी तांकां लेटर केलां. आमी सगळ्यान पयलीं SP सावथाक आमी हें लेटर केलां कित्याक हें मॅटर जें आसा ते SP सावथाचें तांकां लेटर केलां आमी आनी कॉपी टू आमी DG केला, ह्युमन रायटाक केला आनी बार कावन्सिलाक केला. बॉम्बे आनी सावथ गोवाचे बार कावन्सिल हे आसा प्रेजिडेंट, चेअरमॅन आनी प्रेजिडेंटाक सगळ्यांक आमी लेटर केला. कसले लेटर केला? कित्याक लेटर केला की एक मायनर भुरगो ताका एक आदोगाद घेता आनी आपल्या ऑफिसान बसता, प्रेसाक आपयता आनी तांकां झेत मारून हो मायनर भुरगो आनी नांव सांग रे ताका प्रोत्साहन करता, तेजें नांव सांगपाक लायता. ही आदोगाद शिकल्या का बोटी हिका खबर ना मायनर भुरग्याचें नांव घेवचो ना. मास्क घातला आनी तुमी ताका मास्क बेश्टे तरी तेजो फेस कळटा आनी तो आपलें नांव सांगूंक जाय. म्हणजे तुमी नांव सांगून फेस बंद करून नांव सांगून ती कितें दाखोवंक सोदताली आमकां. म्हणूनच आमी जेणे थंयसर तांकां घेवन येयल्लो पळय जो झेत मारतालो थंयसर तमाशो पळय येद्दो व्हडलो केला तो पुलिसांच्या मार्फत मायना कुडतरी पुलिसाच्या मार्फत जो तमाशो केला आनी जो व्हिडिओ व्हायरल जालो त्या व्हिडिओच्या व्हायरलाक लागून त्या भुरग्याक लागून आज आमी येयल्या. पुलिसांचे मॅटर थंयच उरले पण ही आदोगाद आपल्या ऑफिसान प्रेसाक आपयता. एक मायनर भुरग्याक तिच्यान कशें प्रोत्साहन करूंक जाता? नांव घाल कशें म्हणूं येता? कित्याक नांव सांगूंक जाय आसलेलें? कितें करूंक सोदता ती? म्हणजे ती आपलें झेत दाखयता, तिच्या कायद्यान कितें आसा तिका खबर ना, तिका ती विसरली आसतली. सेम गजाली कचरो उडयलो म्हणून एक यंग भुरग्याचेर जाला तशी आतां ह्या मायनर भुरग्याक तो भुरगो तेज्या वांगडा आसा. त्या मायनर भुरग्याचे आवय बापूय तरी थंय आसलेले ना. जर केले जाल्यार म्हाका तेंचे कोणाचे जाला म्हाका त्या आदोगादाक विचारपाच्या जी झेत मारून व्हिडिओ करून प्रेसाक आपोवन जे सांगले तूं एक आदोगाद तुका खबर आसा? तुका खबर तरी आहा मायनर भुरग्याचें नांव घेवपाक तूं स्वता प्रोत्साहन करता त्या भुरग्याक नांव सांग म्हणून. म्हणजे तुमी तो ऑन रिकॉर्ड आहा, आमचे कडेन व्हिडिओ आहा, आमी तो दवरला आनी आमी धाडला SPक धाडला, DGक धाडला, इवन तिच्या बार कॉन्सुलान सगळे कडेन धाडला, ह्युमन रायटाकूय बी धाडलो. तिका कोणें रायट दिलो की तेजें नांव डिस्कस करपाक आनी हे सगळे नाका जाले घाणेरडे सगळे सांगपाक? तिका कोणें रायट दिलो? ती एकटीच बसूंक जाय आसली थंय आनी भाशण करूंक जाय आसलें. इतलें तिका प्रेसा फुडें येवपाचें जाल्यार डेली तिणें म्हाज्या वांगडा येवपाचें आनी हें करून घेवपाचें आनी जाता तितलें इतलें गोंयान चलता पळय तेजेर फुडाकार तिणी घेवपाचो. तिका इतली अक्कल ना? आं ज्या मनशान तांकां प्रोत्साहन केला आनी फुडें काडल्या पळय हे सगळें नाटक केल्या. तिसरे दिसा चवथे दिसा सगळे झेत मारून लोकांनी बडयल्ले ते सगळे थंयच दवरला. लोकांनी बडयल्ले थंयच दवरले आनी खंय तरी पुलिसाक हें घातला. म्हाका ते पुलिसांचे कोणा इन्क्वायरी चालू आसा जातली बी म्हाका हेजे तेजे कोणाचें पडोंक ना. म्हाका त्या मायनर भुरगो जर तो म्हणटा आपूण मायनर भुरगो तर तेजो फेस कसो दाखयलो आनी तेजें नांव कशें डिस्क्लोज केलें ती आदोगाद तिका खबर ना. आनी तो कोण चमचो एकटो आहा खड्डोसो त्या खड्ड्याकूय हे अक्कल ना. तूं आनी फुडार जावपाक सोदता लोकांचो, इलेक्शनाक रावपाक सोदता, ही असली फालतुगिरी करून भुरग्याचें भविश्य पिड्ड्यार करपाक तूं भुरग्याचें भविश्य पिड्ड्यार करप. फाल्यां त्या भुरग्याक लोक म्हणटले कितें म्हणून अरे कितें रे तुका असो केलो मरे पुलिसांनी ते सहन करतलो तो खंय तरी जीव दिलेले एका जबाबदार कोण एका जबाबदार? कित्याक हे नाका जाल्यार डिस्कस करता तुमी आनी कित्याक त्या भुरग्याक दाखयले आनी तेजें परत नांव सांगता नांव सांग म्हणून खंयचो अधिकार दिलो हांकां? लेटरान कितें बरयलां DGP? आमी बरयलां की तेजेर कायद्या प्रमाणे त्या आदोगादाचेर एक्शन जावंक जाय, तेंचेर FIR जावंक जाय आनी हेजेर तो कोण तांकां फुडें काडून घेवन येयला पळय तेजेर FIR जावपाक जाय आनी चवकशी जावपाक जाय. हे ती कित्याक करूंक पावली हे पळय व्हिडिओ पळय भुरग्याक घेवन केलो तिणी कायद्यान मरे. अशेंच आनी एकदां एक NGO ल्हान भुरग्याक घेवन झेत मारून हांगा ती बी आदोगादूच आसलेली झेत मारून व्हिडिओ केल्लो पुलिसाच्या विरोधान ह्या भुरग्याक अशें केलां तशें केलां म्हणून. कायद्यान मरे कितें आसा केन्ना भुरग्याचे जर ल्हान भुरगो जर आसा 18च्या भितर तो 17 जावन फाल्यां ताका 18 लागतले पण आज सुद्दां ताका प्रेसा फुडें दाखोवंक जायना. तेजो फोटो लोक आमी प्रेसांनी आमी जे करता ते दाखोवपाक जायना.
तो स्वतः जाऊन जर व्हिडिओ करता दॅट इज डिफरंट, त्याची विलिंग ती त्याची विली. पण लोकांक आता क्रायमाचे कितें तरी जाला आनी तुमी तेजें नांव सांग सांग म्हणून तेका प्रोत्साहन करता, हे करपाक जायना. कायदो आहा तेका, हे कित्याक केलें कितें म्हणलें आनी ती आदोगाद. सुप्रिंटेंडंट कितें म्हणलें, डीजीपीन कितें म्हणलें? पळय सुप्रिंटेंडंटाक आमी लेटर दिला, तांकां मेळ्ळो, तांकां सांगलां हांवें, हांव ऑलरेडी तेंचे कडेन फोनार उलयलां आनी तांकां सांगलां सर म्हाका आज सकाळीं हांव मातशें बिजी उरलें आनी आतां सांजचें वचून हांवें लेटर दिलां आनी तांकां सांगलां हांवें सर हांवें एंट्री करता आनी तुमकां कितें आहा तें सोमारा हांव सांगता म्हणून. सोमारा हांव तांकां सगळें सांगतलें. तेज्या पयलीं हांव प्रेसाक कित्याक घेवंक येयलें की म्हाका सांगपाक जाय अती जाला हेंचें. लोकांक त्रास करप, खंय तरी मारामारी करप, खंय तरी मस्तीपणां करप आनी मायनर सांगप आनी असले आदोगादांक धरप आनी प्रेसा फुडल्यान येवप, हें खंय तरी खटकता आमकां. आनी हे ल्हान भुरग्याक जर तो मायनर, खरेंच तो मायनर म्हणून तो स्वताय सांगता आनी आपलें नांव सांगता, हें जावपाक जायना, ताका न्याय मेळोंक जाय म्हणून. पण त्या आदोगादाची चूक कितें आसा, त्या आदोगादान तें करपाक जायना म्हणून ताका आमी बार कौन्सिलान तिजे ऑलरेडी आमी दोनी म्हणजे बॉम्बे धाडला आनी गोंयानूय तेजी सावथ गोवाची हें आसा, थंय तिजें नांव कळयलां आनी तिजी थंय बी हेजी कॉपी आमी तांकां बी दिल्या, ह्युमन रायटाकूय बी दिल्या, डीजीक दिला आनी एसपीक आमी लेटर. देव बरें.